श्री दुर्गा माता. हॅलो अँड वेलकम बॅक टू अ न्यू एपिसोड. एक प्रॉब्लेम जाल्या. म्हाका येयला तालांव फॉर माय 4-व्हीलर अँड इट इज वेर्णा टू पणजे. जो पूल आसा पळय न्ही, फ्लायओवर आसा पळय, थंय तांणी गन घेवन आशिल्लें अँड आय वॉज लिटल बीट अबाव द स्पीड लिमीट. सो तालांव येयल्लो आसा आनी आयज आमी तो तालांव भरपा खातीर वयतात वास्को. टायम ऑलमोस्ट 3:15 जाल्ली आसा आनी म्हाका बेगीन पावपा जाय कित्याक की नाजाल्यार थंय ऑफिस बंद जातलें. सो वी नीड टू रश. आनी आयच्या ब्लॉगाक तुमकां हेंच सगळें पळोवपाक मेळटलें अँड स्पेशली द वास्को एरिया. चला या तर. अर्धे काम जालें. नेक्स्ट डेटीक आपयला फॉर पेईंग द फायन. सद्या तुमी पळोवपाक शकता आमी आसा वास्को. सुनीलय येयला म्हाजे बरोबर. रायट नाव वी आर एट द मिडल ऑफ वास्को. वास्को मार्केटाच्या मदीं आसा आनी आमकां आतां खबर ना खंय वचपाचें तें. गोया लास्ट टायम येयले तेन्ना वी वेंट टू बायणा बीच. बायणा बीचार गेल्ले आनी मार्केट एक्सप्लोर केल्लें आमी, लोकल मार्केट. सो आयज लेट्स सी वेर वी आर गोइंग टू गो. आफ्टर सम रिगरस रायड सोदून मदली गांवांतल्यान आमी एक कडेन पावल्या. हांगा जॅपनीज गार्डन म्हणटा तें. हांगा वास्को वयर आसा, सड्यार दिसता हें. अशें वचपाचें भितर. आनी हें खऱ्यांनी गार्डन भुरग्यां खातीर. मुखार वचून पळोवया कितें आसा तें. व्यू आसा म्हण आयकलां. पळोवया. कितें अरे बापरे. वी रीच जॅपनीज गार्डन आनी फाटल्यान पळोवपाक शकता कसो व्यू आसता. दिस इज द व्यू यू कॅन सी बिहायंड. इट इज सम बीच, आय डोंट नो, मे बी इट्स अ पार्ट ऑफ बायणा बीच ऑर समथिंग. दॅट इज द पाथ फ्रॉम वे वी केम. थंयच्यान आमी भितर येयली, भितर सरली. हांगच्यान सकयल देवपाक मेळटा आनी थंयच्यान अशें वचून हे ते स्टेप्सा वयल्यान तुका सकयल वचपाक मेळटा बिचाचेर. थंयसर सिक्रेट बीच. अशें चलत वचपाक मेळटा थंय. या
दनपारची कडक वत आसा ऑलमोस्ट 4:45 जाल्या बट वत पळय कितली कडक जाय. फाटल्यान इवाट सकयल वचपाची आतां वचून पळोवया मातशें जाता जाल्यार. सुनील लीड्स द वे. तुगे शर्ट शायन मारता मरे. हां कितें बरो आहा मरे. कार्डिओ बी जाय जाल्यार हांगा येवपाचें न्ही रे. पावतले रोकडे. कोण तरी बसल्या. कोण जाण कोण आदिवासी चया. आमकां चलपाची चड संवय ना वचोन पळया तरी पूण. आनी भरपूर उरल्या दिसता सोपणां अजून. अरे श्री दुर्गा माता शिव मंदिर आसा खंय हांगा पळय. हिडलँड सडा नियर सीशोर. वाव. यो मरे जाम जालो. हां तितलेंय चड पयस ना हे. रोकडे पावले हांगा. दिसपाक पयस दिसता बट देन तितले पयस ना. चलत येयल्यार रोकडे पावता आनी मात्तूय जाम जालो ना. फाटल्यान पळोवपाक शकता ती वणदशी बांदल्या. यू कॅन सी द कन्स्ट्रक्टेड वॉल. वी केम थ्रू दॅट डोर. तेजें दारशें दिसता न्ही तितूंतल्यान येयले आमी आनी आतां ऑलमोस्ट बिचार पावपाक येयले. शिव मंदिर आसा हांगा एक. हे पळय या मरे. जाण कोण देवळां वचून येवया. देवळां वचून येवया. अरे सोमारा या
हय बरें बेस्ट आहा मरे. पावले आनी अचानक देवूळय पेंगळें म्हणटकीर दर्शनय घेतलें आनी आतां बिचार या आमी. डेंजर कचरा. बीचा नाव दिलां. This is the place. So फर्स्ट आमी गेले जॅपनीज गार्डनांतल्यान आमी हांगा सकयल येयले. बिचाचें नांव म्हाका खबर ना. जर वास्कोकार कोणी आसा जाल्यार ह्या बिचाक कितें म्हणटा तें सांगात म्हाका. पण बरें आसा बीच आनी कोणाकूच खबर ना. म्हाकाय खबर नाशिल्लें हांगा बीच आसा. म्हाका फर्स्ट ऑफ ऑल जॅपनीज गार्डनूय म्हळ्यार आयकल्लें बट केन्ना पावूंक नाशिल्लो हांव. दीस इज द फर्स्ट टायम आय हॅव बीन हियर जॅपनीज गार्डनांत. तेंय बी तालावाच्या निमित्तान पावलो. तालाव तर भरलोच ना. भरलो ना एज इन तेणी नॅक्स्ट टायम आपयला. सकाळीं 11 पर्यंत आसता खंय तालाव भरतो. म्हणटकीर त्याच निमित्तान हांगाय पावले ब्लॉग करपाक. थंय तुमी फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता कितलीं भुरगीं आसा न्ही पेंटींग करतात. पेंटींग स्केच कितें करतात ती ते. आनी हें तें देवूळ महादेवाचें देवूळ आसा थंय. थंय दर्शन घेतलें समतें. This is very good. हय खऱ्यांनी बरी आसा जागो. आनी मेन म्हणल्यार वयल्यान आमकां कितें दिसतालें की बरेंच पयस आसा हें चलत वचपाक आनी बरें व्हडलें अशें दिसतालें. हांगा सकयल रोखडेच पावले. प्लस हांगा कोण नाय बी चड लोक. खऱ्यांनी खूब क्लीन आसा. खूब निवळ आसा एंड चड लोकूय बी ना हांगा. आनी दोनी सायडीच्या हें न्ही बीच अशें कशें आसा आनी दोनी सायडीच्या फातर आसा. हें तुमी पळोवपाक शकता. हे सायडीनी फातर आसात आनी ते सायडीनी फातर सगळे. भुरगीं ती फाटल्यान म्हाका येयले आनी सांगता मातशे सायडीन रावा खंय ती कितें हें करता खंय पेंटींग चालू आसा खंय तेंचें बिचाचें म्हणून सायडीन रावा खंय मातशें. काय बरें तुमची पेंटिंगां हांवूय येता आशिल्लो बट यू मिस्ड द चान्स इफ इन केस यू आर वॉचिंग. सो हा पेंटींग करपाक भुरग्यांक बिचार हाडला. कितले एडवान्स जाला पळय आमचें स्कुलींग सिस्टम. आमच्या टायमार पेंटींग म्हणून ते 4 दोंगर काडटाले व्हडले. तितूंत भितर एक रावंड सूर्य, एक घर, एक बांय आनी 2 मनीस आनी माड एक आसतालो. खऱ्यांनी एक्चुली चिंतपाक गेले जाल्यार सावथाक न्ही खूब बरे प्लेसीस आसा आनी अशी खुबश्यो बऱ्यो बिचीसूय आसा ज्यो क्लीन आसा. बट लोकांक न्ही चडशे लोकांक खबर ना. ट्युरिस्टच न्ही गोंयकारांक सुद्दां चड खबर ना हांगा अशे प्लेसीस. हांवूच फर्स्ट टायम पावला हांगा. सो वास्कोकार कोणी आसा जाल्यार ह्या बिचाक कितें म्हणटा तें प्लीज सांगात. तेणें भुरग्यांनी धांवणयलें आमकां म्हणटकीर ते सायडीन मातशें एक्सप्लोर करून येवया. रॉक्स ऑफ वास्को. हरशीं दिशिल्लें कितें तरी हिस्टोरीक म्हत्व आसा हेजें अशें म्हणून फाटल्यान ज्या तरेन हें बांदलां जशें काबदेराम बी आसा पळय न्ही किल्ले तशें. बट देन सर्च केलें हांवें जॅपनीज गार्डना बद्दल गुगलाचेर तर म्हाका कांय चड मेळूं ना. माड पळया इतलोच. आनी फातर जर तुमी पळोवपाक गेल्यार न्ही फूल कोळसो असो ब्लॅक सामको. इतली काळें आनी फातर आसता पळय सामकी डार्क ब्लॅक. सी द कलर कितले काळे पळय फातर सामके कोळसो असो.
का पळय कितले ब्लॅक तो कोण आय आस्क्ड हिम आनी तेणें सांगलें की जॅपनीज गार्डन सॉरी जॅपनीज बीच म्हणटात थंय एका ह्या जाग्याक जॅपनीज बीच म्हणटा बट देन हे जे फातर आसा पळय न्ही म्हाका विचित्र दिसलें हांव खऱ्यांनी सामकें काळे कुळकुळीत आसा काळे कुळकुळीत सामकें इतलें सो तो तापोवपा लागलो ते सायडीच्यान वचनाका म्हणून बिकॉज पयरूच कोण तरी पडोन मेलो थंय थंय म्हणटकीर ते आनी रिस्क नाका बेश्टें आनी ते आपलें काम करतात न्ही म्हणून आमी न्ही ते आसले हांगा वयर हे ते राव एक मिनीट हे जे लोक दिसता न्ही तुमकां थंय आशिल्ले थंयच्यान आमी अशें चलत हे सायडीच्यान अशें करून हांगा येयले सकयल येयले दिसता आसतलें खूब पयस आसा म्हणून आनी हांगच्यानी पळोवपाक खूब पयस दिसता बट तेन पयस ना ते रोखडेच पावतात सकयल चड पयस ना खऱ्यांनी So it's time to say goodbye to this amazing place. Almost 5:30 जावपाक गेली सो आतां चल्ले परते बाय बाय जॅपनीज बीच आतां हो डोंगर चडपाक जाय एक लास्ट व्यू बिचाची लेट्स गो चढता आसतना बरें मजेन देंवले लागीं आसा म्हणून आतां चडटा आसतना प्रॉब्लेम आसा चडपाक जावपा जाय जातलें तकलें झारखंड वाले भैया धोनी MS धोनी झारखंड नहीं हाँ कोई रे वयर चडटा जाम जालें हांव तरी खर्चेलो म्हाका संवय ना चलपाची बट पावले ऑलमोस्ट फायनली येयली वयर हांवें थंय आशिल्लें आमी या पोटाक सामको गुळो येयलो सामको जाम जालें उचारूच दिवना रावले आतां that is all about the Japanese garden and Japanese beach. Please, if new, then please subscribe to the channel. See you tomorrow at 8 AM for the new video. Till then, bye bye, take care, bye. मरे असो राव हांव तुजे कडेन मोबायल दिता आनी हांव वयर वयता पळय ताचो व्हिडियो काड घे